सिंपती नाका पार्टिसिपेशन जाय। दिव्यांग लोकां खातीर सहानुभूती न्ही तर तांच्या वांगडा काम करप गरजेचें आसा म्हूण मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत पर्पल फेस्टा विशीं ब्रीफ करतना उलयले। गोंयांत जावपी पर्पल फेस्ट हे अंदू आनीक खास जातलें। ह्या वर्सा हे फेस्ट 9 ऑक्टोबर ते 12 ऑक्टोबर ह्या काळांत जातले म्हूण मुखेलमंत्र्यांनी जाहीर केला। ह्या वर्सा गोंय सरकार आनी युनायटेड नेशन्स ह्या फेस्टा खातीर एकठांय येतले। ह्या वर्साचे थीम हे युनिवर्सल डिझायन अँड इन्क्लुसिव्ह थिंकिंग हे जावन आसा। इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट हो फक्त एक इव्हेंट नासून हे एक जन आंदोलन आसा म्हूण मंत्री सुभाष फळदेसाय म्हणटात। As we officially unveil the International Purple Fest 2025, a landmark event, not just for Goa or not just for India, but for the global movement towards disability inclusion and equity. As you all know, Purple Festival is not just an event, it is a movement or it is a revolution. And I would add on to it, looking at that, Pramod, that it is a Jana Andolan towards inclusivity and towards sensitizing about the rights of disabilities. This year's theme is the theme of the fest is Universal Design, Inclusive Thinking in Action. This is more than the theme, that it is vision for future. It is also called to shift our mindset and reimagine our world through the lens of accessibility, dignity and design for all. आमच्या ह्या फावटीचे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल हे युनायटेड नेशन आणि त्याच बरोबर सोशल जस्टीस मिनिस्ट्री द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांच्या संयुक्त विद्यमानान हांगासर जाता। सगळ्यात पयली मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी तांची एंटायर टीम हांचे हांव खूब खूब अभिनंदन म्हणटा, कारण देशाक आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर पयलेच फावटी अशा पद्दतीचो पर्पल फेस्टिवल फावटी घडयलो आनी तो पर्पल फेस्टिवलाची चर्चा ही देशांत न्ही तर ग्लोबल लेवलाचेर जावपाक पावली। आनी हाकाच लागून देशांत आनी ग्लोबल लेवलाचेर वेगवेगळे कडेन इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल आज दिसता आसतना आमकां पळयता। म्हाका खूब गर्व जाता मुख्यमंत्री ह्या नात्यात पयलें इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल हे गोंयांत घडयलें। ताची तोखणाय हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी केली। ह्या पर्पल फेस्टिवलाक खास करून सोशल जस्टीसचे मिनिस्टर्स हांगासर हजर रावले। गोंयांतल्या पर्पल फेस्टिवलाक देशभरांतल्या वेगवेगळे डिसेबिलिटी कमिशनर्स हांगासर हजर रावले। हे पर्पल फेस्टिवल्स जे आशिल्ले इट इज नॉट ओनली फॉर द स्पोर्ट्स एंड कल्चर, इट इज ऑल्सो फॉर द पॉलिसी मेकिंग। म्हणून तर हांवें म्हटलें की डिसेबिलिटी कमिशनर हांगासर प्रेजेंट रावता आसतना वेगवेगळे सेमिनार आनी पॉलिसी मेकिंगान तेंच्यांनी वांटेकारी घेतले। तांच्यांनी हाजो पेपर हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक सबमीट केलो आनी त्याच्या आधाराचेर आज वेगवेगळ्या स्टेट गव्हर्मेंटांनी वेगवेगळ्यो पद्दतीच्यो पॉलिसीज आनी पर्पल फेस्टिवल्स आमकां आसतना दिसता। आमी सातत्यात हे पर्पल फेस्टिवल हे 9 ऑक्टोबर ते 12 ऑक्टोबर अशे 4 दीस चलतले। प्री इव्हेंट आनी पोस्ट इव्हेंट अशाय पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज आसतल्यो। म्हाज्या पयलीं उलोवपी आमचो डिसेबिलिटी कमिशनर मंत्री आनी सेक्रेटरी हांच्यांनी तुमकां पुराय डिटेल्स ह्या पर्पल फेस्टिवलाच्या बद्दल म्हायती दिल्या, पण आमच्या वेबसायटीचेर गेल्या उपरांत ताची डिटेल्स म्हायती ही तुमकां मेळटली। त्याच बरोबर आत्तां रजिस्ट्रेशनाच्या खातीर आमी ओपन केल्लो ॲप किंवा जर तुम्ही QR कोड स्कॅन केलो जाल्यार रजिस्ट्रेशन करपा खातीर सगळ्या जाणांक उगडें आसतलें। हांव सातत्यात म्हणटा की गोंय हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार इन्क्लुजीव हॉस्पिटॅलिटी आनी प्रोग्रेसीव स्टेट आसा। ह्या स्टेटींत अशा पद्दतीचो पर्पल फेस्टिवल जाल्ल्या कारणान हे परत एकदां आमी दाखोवन दिता की आमी सगळ्यात नंबर 1 इन्क्लुजीव आनी हॅप्पीनेस स्टेट आसा हे आमी सगळ्या लोकांक दाखोवन दिल्लें आसा। हांव अभिनंदन करता देशभरांतल्या NGOंचे आनी इंटरनॅशनल NGOंचे ज्यांच्यांनी फाटले फावटी पार्टिसिपेट जाले। आमच्या लक्षातूय नाशिल्ले इतक्या मोठ्या प्रमाणात नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन ह्या सेक्टरात काम करता। नो डाऊट 21 डिसेबिलिटीजची स्वताची एसोसिएशन्स ह्या सेक्टरात काम करतात। डिसेबल लोकां खातीर काम करता आसतना तेंच्यांनी आपलें एसोसिएशन केल्या, बट त्याच बरोबर नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन जे काम करतात पळयल्या उपरांत खरोखरूच सांगता मन थक्क जालें। सरकाराच्याय पेक्षा चड काम करपी अशी ऑर्गनायझेशन वेस्ट बेंगाल आनी केरळ सारकिल्या स्टेटींत आसा। फाटले फावटी हांव पळयल्या उपरांत हांव सरप्रायज आमी म्हणटा जेका इनोव्हेशन टेक्नॉलॉजी आनी रिसर्च हे फक्त इंजिनियर्स घडोवंक शकता ना तर म्हणजे ह्याच पद्दतीचे जे डिसेबल्ड लोक आसा ते आपल्या डिसेबिलिटी खातीर घडोवंक शकता हे तेंच्यांनी फाटले फावटी दाखोवन दिलें। आनी हे दाखयता आसतना दोनी पांय नाशिल्ले लोक जर धांवूंक शकता आसत
आसत जाल्यार ह्या जगात कितेंय पॉसिबल आसा हें आमकां प्रूव जाल्लें आसा. म्हणून तर जेका दोळे ना तो मनीस जो सगळ्या परेन आपलें काम पूर्णता चलोवंक शकता. दीस इज ओन्ली एंड ओन्ली पॉसिबल बिकॉज ऑफ ओन्ली तांच्या मदीं आसलेली स्किल्स हाज्या खातीरूच तें पॉसिबल जालां. हेका जर आमी बुस्ट दिलो, हेका जर आमी म्हणटा की सरकारा कडल्यान आनीक तेंको मेळ्ळो जाल्यार निश्चित रित्या हेजो खूब मोठो फायदो हो सातत्यात सगळ्यां खातीर मेळूं शकतलो. आनी तेकाच लागून पर्पल फेस्टिवल आमी म्हणटा की इन्क्लुझीव गोवा 2030 आमी ज्या पद्दतीत विकसीत गोवा 2037चो प्लॅन करता आसतना इन्क्लुझीव गोवा 2030 हाचोय प्लॅन आमी करता. तांकां इक्वल एक्सेस ऑपॉर्च्युनिटी आनी डिग्निटी हे दिवच्यो म्हणून तर आमी वेगवेगळ्यो आमच्यो क्लियर एक्शन्स आनी पॉलिसी ही सातत्यात सरकाराच्या मुखार आसा. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल 2025 हे फेस्टिवल हे ग्लोबल मुवमेंट गोंयांत आमी रूट करता. ग्लोबली लोक हाज्या खातीर गोंयांत येतले म्हणून तर आमी सातत्यात म्हणटा की आमी शिफ्टिंग ऑफ द मायंडसेट फ्रॉम द सिम्पथी टू एम्पथी एम्पावरमेंट हाज्या खातीर आमी म्हणटा अवेरनेस टू एक्शन आनी एक्सक्लुझिविटी टू इक्विटी हाजेर आमी भर दिता. आनी ह्या आमच्या पर्पल फेस्टिवलांतल्यान नेमक्यो ह्योच गजाली आसतल्यो. आमकां सिम्पथीची फक्त गरज ना, तांकां एम्पावर करपाची गरज आसा. आमकां फक्त अवेरनेस करून जावचो ना, आमकां एक्शन कितें ती दाखोवची पडटली. आनी म्हणून तर एक्सक्लुझिविटी न दवरता टू इक्विटी तें आमच्या समांतर आसा हें आमकां सगळ्या जाणांक दाखोवचें पडटलें. तें समांतर करपा खातीर आमचें सरकार हें सातत्यात वेगवेगळ्या पद्दतीचें काम हें सदोदीत करीत रावतलें. म्हणून हांव म्हणटा की इनोवेटर्स आनी चेंज मेकर्स ह्या देशांतले हे प्राउडली अशा पद्दतीची आमची गोंयांत आमचे ह्या मिनिस्ट्रींतले मिनिस्टर करता बाब सुभाष फळदेसाय हांच्यांनी सदोदीत ह्या डिपार्टमेंटा कडेन काम करता आसतना एक पॅशनेट रित्या तांच्यांनी काम केल्लें आसा. आनी खूब बरें काम पयलेच फावटी की लोकांक बाबा सोशल वेलफेअर मिनिस्ट्री हो आशिल्लो सब्जेक्ट हो तेंच्यांनी वेगळो व्हरून तांचो अठ्ठासो आशिल्लो की पयले फावटी एम्पावरमेंट ऑफ द पर्सन विथ द डिजाबिलिटी फॉर्म करात. पयले फावटी गोंयांत डिजाबिलिटी कमिशनन आमी घालपाक शकले. आनी म्हणून तर आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार पर्सेंटेज वायज इट इज एप्रॉक्सिमेटली 2 to 3% ऑफ द पर्सन विथ द डिजाबिलिटी आनी 21% ज्यो इंटलेक्च्युअल डिजाबिलिटीज आसा तितूर 8% म्हणजे एप्रॉक्सिमेटली तशें पळोवंक वचत जाल्यार 12% लोक जे आसा पळय न्ही हे वेगळ्या खंयच्या ना खंयच्या डिजाबिलिटीच्या हितूंतल्यान आसा. तांकांय खंय तरी एक सपोर्ट दिवप, तांच्या खातीर एक वेगळें मंत्रालय सुरू करप, तांच्या खातीर वेगवेगळी सुविधा दिवप हें सदोदीत आमच्या सरकारात केलां. ह्या हातूंतल्यान एक पर्पल थिंक टँक तयार जावप, ज्या पर्पल थिंक टँकांतल्यान हाजेर कंटिन्युअसली विचार जावप. म्हणून आमी म्हटलां की प्रकाशा सारकिलो जो पत्रकार कंटिन्युअसली हाचेर बरयता, ताका ताची जाण आसा, ताका ताची तळमळ आसा, कंटिन्युअसली ही इज ऑन द आवर बोर्ड आनी टायम टू टायम ताची सजेशन ही लक्षात घेवन वेगवेगळ्या एसोसिएशनचे हेड हांगासर आसा. इंटरनॅशनल आनी नॅशनल लेवलाच्यो ह्यो ज्या डिजाबिलिटींतल्या तांच्यो ज्यो स्पेशलिटीज आसा तांकां बरोबर घेवन ज्यो पॉलिसी मेकिंगान चेंज करपाक जाय ते सातत्यात आमी सदोदीत करीत आसता. आनी म्हणून तर आमी म्हणटा की इन्क्लुझीव थिंकींग हाजी गरज सातत्यात आमकां भासल्या. तें इन्क्लुझीव थिंकींग आमी सदोदीत करीत आसा. हांव वेगवेगळे स्टार्टअप्स, एड्युकेटर्स, आर्टिस्ट, बिजनसमॅन, लिडर्स आनी आमचे फाटले फावटीचे CSR स्पॉन्सरर्स हांकां आव्हान करता. इट इज नॉट ओन्ली द गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट, म्हणजे हो एक गव्हर्मेंटाचें फेस्टिवल न्ही आनी दीस इज नॉट अ इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल, दीस इज अ पर्पल फेस्टिवल. हो लोकांचो मुवमेंट आसा, लोकांचो कार्यक्रम आसा. म्हणून तर आमी सहानुभुती दवरता आसतना आमी सगळ्या जाणांनी पार्टिसिपेट जावप हें गरजेचें आसा. त्या कार्यक्रमाच्या प्रती फक्त ना बरो आसा सहानुभुती नाका आमकां, तर आमकां तुमचें पार्टिसिपेशन जाय. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता म्हज्या 100% म्हणजे जे MLA फाटले फावटी आनी मिनिस्टर्स पार्टिसिपेट जाले तांच्यांनी फक्त गेस्ट म्हणून न्ही तर होस्ट म्हणून त्या ठिकाणी काम केलें. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता स्पेशली फॉर द वॉलंटियर्स आनी ऑल्सो फॉर द पत्रकार ज्यांच्यांनी हेका नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर हाजी न्यूज दिली. आनी खरोखरूच ज्या पद्दतीत आमी वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यात हाच्या खातीर करता. म्हाज्या पयलीं उलोवपी हांच्यांनी सांगलें की आमकां सरकाराक कितें, गोंयच्या लोकांक कितें मेळ्ळें, हांगासल्यान कितें मेळ्ळें जाल्यार 2 गोश्टी आमकां प्रामुख्यान मेळ्ळ्यो. इट इज अ प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र जें आमी गोवा मेडिकल कॉलेज हांगासर स्टार्ट केलें. त्या सगळ्या डिजाबिलिटी खातीर लागपी इक्विपमेंट्स जे आसा दोज वर द बिलो पॉवर्टी लायन तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करून दिवपाचें काम हें आमी गोवा मेडिकल कॉलेजींत पयले फावटी फाटल्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवला उपरांत केलें. स्पायन रिहॅब सेंटर जे मातृशाळेंत आमी बांबोळी हांगासर सुरवात केलें, ज्याची ट्रिटमेंट गेली कितलींशींच वर्सां गोंयांत अवेलेबल नासलें. तें स्पायन रिहॅब सेंटर जर आमी खंय सुरवात करपाक शकले जाल्यार तें गोंयांत सुरू करपाक शकलें.